पूण आतां तो जो डिक्टेटर बसला तो हे सगळें बदलपाचें आहा, हय काय ना? तो जो डिक्टेटर आहा तो कितें करत म्हूण नेम ना, कितें आमी खावपाचें, कशें न्हेसपाचें सगळें तोच सांगता. तेन्ना हो काळ जो आसा इम्पॉर्टंट आसा. तुमकां हांव 2 प्रश्न विचारता, एक सिन्सियरली म्हाका उत्तर दिया. तुमकां पयलीं 2014 व्हरता, आमकां सांगिल्लें अच्छे दिन आसा म्हणून, अच्छे दिन येतले म्हणून. तुमकां कोणाक अच्छे दिन मेळ्ळे? मोठान उतर येवनी. दुसरें आमकां सांगिल्लें सबका साथ सबका विकास, म्हणल्यार सगळ्यांचो विकास बरोबर जातलो. हांगा आमचो सगळ्यांचो विकास जाला ना. सबका साथ सबका विकास जावना. जाला तो कोणाचो? मोदी का परिवार म्हणून कितें काडला, हय मरे? ऐकला तुम्ही न्हय? म्हाका ऐकला तुवें न्हय? मोदी का परिवार म्हणून काडला, तांचोच विकास जाला. आनी हांगा आमी जमिल्ले सगळे इंडियेचो परिवार. ताका कितें जाला? सगळे इंडियेचे परिवार आमी हांगा. आमचो उमेदवार आसा तो सुद्दां इंडिया अलायन्स. सगळे एक जाले आमी सगळे आतां. कित्याक तो डिक्टेटर आहा पळय ताका काडून उडोवपा जाय. इंडिया परिवाराक कितें मेळत? सिलिंडर कितल्याक आसलो 2014? आतां पावलो कितलो? 1000 वयर. पेट्रोल कितलें आसलें? 70 रुपया. आतां कितल्या पावलें? 100 पावलें. तेन्ना विकास जाला पळय तो मोदी का परिवार म्हणटा पळय ताचो विकास जाला. जो गोंयचो लोक आसा, भारताचो लोक आसा, जो इंडिया परिवारचो लोक आसा, ताजो कसलोच विकास जावना. तेन्ना ही वेळ जी आसा, हो शीण ही इलेक्शन जाता पळय तें डिसायसिव्ह इलेक्शन. आनी हे इलेक्शन कोणाचें मेन तुमकां सांगता, चड वेळ घेना. हे इलेक्शन कोणाचें? काँग्रेस किंवा बीजेपी न्हय. दिसता तुमकां काँग्रेस बीजेपी? ना. हे इलेक्शन आसा इंडिया अलायन्स, इंडिया परिवार आनी मोदी. बीजेपी सुद्दां ना. कित्याक बीजेपीन खूब जाण मोदी नाका, तांकांच खबर ना. बीजेपी विचारले परत 5 मिनिस्टरची नांवां सांगा रे बाबा. कोणागे नांवां सुद्दां येना, फक्त मोदी मोदी करता. पार्लियामेंट गेलो, मोदी गेलो, फोटो पळयत मोदी मोदी मोदी. तेन्ना हें इलेक्शन म्हज्या भाव भयणानो सगळ्यांक तुमकां सांगता, रिस्पेक्ट टू हे इलेक्शन जें आसा ते इंडिया परिवार आनी मोदी हो डिसायड. नाल्यार आमकां फुडलें इलेक्शन सुद्दां जावचें ना. तो म्हणटा 400 पार ते बेटे पोके फार, कळ्ळें? ताका बोलू नाका 400 पार हे पोके फार. तेन्ना हो वेळ आसा तुमी सगळ्यांनी भायर सरून. आनी हे इलेक्शन रमाकांत बाबचे एकट्याचें इलेक्शन न्हय. हे इलेक्शन सगळें आमचें. आमी कॅन्डिडेट, हय काय ना? आमी कॅन्डिडेट वचून जो सिंबल आसा हाताचो ताजेर आमी मारपाक जाय. हो इंडिया अलायन्सचो सिंबल, काँग्रेसचो सिंबल, हो बदल हाडपाचो सिंबल. तेन्ना तुमच्या लागीं मागता एक सिन्सियरली, एक तुमी आमकां कालूच बाबान सांगला सगळ्यांक तुमी साऊथ गोवा सांगा. तुमकां एक हांव रिक्वेस्ट करता, आज घरा गेल्या बरो फाल्यां सकाळी च्या बी घेतकच तुमचे शेजारी कोण आसा तांकां पयलीं सांगा बाबा हो बदल हाडुया. तुमचे फ्रेंड्स आसा, तुमचो फोन काडा आनी 5 नंबर जे पयले येता पळय तांकां डायल करून सांगा हो डिसायसिव्ह इलेक्शन आसा, इंडिया परिवाराचें इलेक्शन आसा. काँग्रेस बीजेपी ना भितर. इंडिया अलायन्स, इंडिया परिवार आनी मोदी. हांव बीजेपी सुद्दां म्हणा, मोदी काडून नाका उडोवपाचो. आसा बरोबर तुमी सगळे एकजूट आसा? आमी आमकां भाईक उल्लेख केलो. म्हाका याद जावन सांगता आपूण 77 आसा म्हणून. ही इज व्हेरी यंग. तुमकां खूब जाण सांगतले अरे मोदी 22 वरां काम करता, 24 वरां काम करता. ऐकला तुमी? म्हाका एकट्यान अशेंच सांगला अरे 22 वरां काम करता, 24 वरां काम करता. हांवें इतलेंच म्हणलें ताका अरे गाडव जो आसता पळय, बैल जो आसता कामान काम करता तो तितलेच 12-22 वरां करता, हय काय ना? काम स्मार्ट करपाचें गरज आहा. 22 वरां गेली, 24 वरां केली म्हणून जायना. हांव मोदीक गाडव म्हणना. गाडवा भशेन काम करता काय कितें म्हणटले तुमी? गाडवा भशेन जर काम करता जाल्यार कितें म्हणटले तुमी? आमकां स्मार्ट काम करपी उमेदवार जाय, खासदार जाय. जो आसा एडवोकेट रमाकांत खलप. सगळे आमी एकजूट ताच्या बरोबर रावया आनी इंडिया अलायन्स आनी इंडिया परिवाराक जितून हाडुया. हांव चड वेळ घेना. तुमचा म्हाका उलोवंकूच जाय आसलें. म्हणल्यार अमरनाथाक सांगलें हांव वोट ऑफ थँक्सू दिता म्हणल्यार 2 उतरां म्हजी सांगता. तेन्ना म्हणलें तुमी मुद्दाम आयले हांगा. म्हाका अमरनाथ म्हणटालो लेट जाली म्हजे सभेक, एडवोकेट खंय दुसऱ्या मिटिंगेक आसलो. आतां जातलेंच. आमी सगळें समजून घेवपाकूच जाय आतां, हो वेळ आसा. कित्याक आमचो जो गोल आसा पळय
तो दिल्लीच्या खुर्चेर ताका वचून बसोवपाचो आसा आनी तो खुर्चेर कोण बसला पळय ताका देंवोवपाचो आसा हय काय ना. सो मातशें पेशन्स आमकां दवरचेच पडटलें. जो पेशन्स आमकां दवरपाकूच जाय. आनी आमचेंय काम आसा हे इलेक्शन आमचें परत सांगता सगळ्यांचें इलेक्शन वचून आमी सगळ्या लोकांक सांगपाक जाय बदल हाडपाक जाय आनी हो चेंज हाडपाक जाय. तुमच्या सगळ्यांचे आभार मानता तुमी पायले आनी एक तुमकां जें काम सांगलां तें जरूर करचें अशी इच्छा बाळगयता आनी सगळ्यांक तुमचे आभार मानता. देव बरें करूं. थँक्यू. जय हिंद. जय हिंद. जय हिंद. जय हिंद. जय गोय. जय गोय. जय गोय. जय गोय. Thank you very much, Mr. Rahul Mamre. I was never as happy as I am today. My campaign has reached a crescendo. We have covered many areas. I have met hundreds and thousands of people, and people voluntarily are coming up to say that Mr. Khala, आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. हांगाय तुवें तें पळयलां आसतलें. इतलो सुंदर माहोल आसा, and I am confident that I shall be sitting in the Lok Sabha as the member of Parliament, representative of Goans, and I'll work for Goans. Long live Goa.